प्रितीच्यानो आनी उदीक करून बापायनो आज जेन्ना आमचे फिरकोचेंत आमी बापायाचो दीस पाळटा तेन्ना सगल्या बापायांक म्हजें नोमान. जर हांव आज म्हज्या हे वेदीर रावन म्हणूंक शकता ही मिसाची बॅट पेटयतना आय एम प्रावड ऑफ माय फादर. म्हज्या बापाय खातीर म्हाका अभिमान भोगता. आनी जर हींच उतरां तुमच्या भुरग्यांनी खंयसर तान परगोटलीं बापूय आसात तेन्ना बापायांक कितली खुशालकाय भोगची ना. दुबाव नासतना खुशालकाय भोगतली जेन्ना खंयचें आपलें भुरगें आपल्या बापाय विशीं जर म्हणटा म्हज्या बापाय विशीं म्हाका अभिमान भोगता. आनी बाबा भयणानो सगल्या भुरग्यां वरवीं आपल्या बापायक अभिमान भोगचो आनी मेळचो. पूण कोटा आमचें सगल्यांक तशें तें फावो जायना. ऑल स्टोरीज डोंट हॅव अ हॅप्पी एंडींग हें आमी जायते फावटी ओळखून घेता. ऑल स्टोरीज डोंट हॅव अ हॅप्पी एंडींग पूण आज जें हांव सांगूंक सोदतां थंय इट हॅज अ हॅप्पी एंडींग. एका घराब्याक हांव भेट करूंक गेल्लो कित्याक त्या घराब्यांतली आवय सोंपलेली म्हणटच तिचो गोरकार आसलो आनी भुरगीं आसलीं. व्हडलें भुरगें आसा तें तेन्नाच कामाक लागलेलें आनीक 4 भुरगीं आसलीं तीं शिकप करतालीं. जेन्ना त्या घराब्याची आवय सोंपलेली त्या गोरकाराची गोरकान सोंपलेली 5 उलयतां तो म्हणूंक लागलो पळय मरतना म्हजे गोरकानीन म्हजे लागीं एक बासावणी घेतल्या. म्हज्या उपरांत ह्या भुरग्यांक सांबाळ. आनी तो गोरकार तो बापूय म्हणटालो हांवें म्हजे गोरकानीक उतर दिलां. आनी जेन्ना हांव त्या घराब्याक वळखतालो तेन्ना जेन्ना हांवें पळयलें ह्या बापायन ह्या गोरकारान खरेपणी ह्या आपल्या भुरग्यांचो सांबाळ केलो. भुरग्यांक शिकोवप पूर्ण करूंक तो तांच्या सांगाता रावलो जाल्यार तांकां नोकरी मेळसर तांचें जिवीत कुटूंब घडोसर देवान ताका संवसारांत दवरलो. आनी जेन्ना हो बापूय आसलो पिराय सरताली तेन्ना हांवें पळयलें ह्या भुरग्यांनी आपल्या बापायची काळजी घेतली. आनी शेवटाक वर्सांसर तो सोंपलो. आतां असल्यो घडण्यो भोव थोड्यो आमकां आयकूंक मेळटात कित्याक सगल्या बापायांचें जिवीत असले परिस्थितीन चलना. जायते बापूय घोडे आमकां ह्या आधुनीक काळार मेळटात जे खूब निराशी जाल्ले आसात. घोडे तांच्या काळजांतले उद्गार अशे आसतात हांवें म्हज्या भुरग्यां पासत म्हज्या कुटुंबा पासत हांवें सगलें केलें पूण आज हांव एक सुरो आसां. हांवें सगलें म्हज्या भुरग्यां पासत म्हज्या कुटुंबा पासत करचिलें. आज हांव म्हजे पिडेक लागून कश्टवतां पूण म्हाका आदार दितलो म्हजो कोणूच ना. सगल्यांनी म्हाका सांडलां. जायतीं बापूय अशेंय म्हणटात म्हजीं भुरगीं आसात पयस आसात आनी आज हांव आजिलांत आसां. वेगवेगळ्या बापायच्यो वेगवेगळ्यो खोता वो जिविताची काणी आमकां जेन्ना भावांचेर वा बापायांचेर नदर मारता तेन्ना आमकां मेळटा. आमच्या ह्या गांवांत आमचे फिरगोचेंत बापूय जे आसात तांची वेगवेगळी जिविताची काणी आसतली आनी जिविताची काणी चलत आसा. घोडे जायते फावटी बापूय चुकता आनी घोडे भुरगीं चुकता वो घोडे कुटूंब चुकता. आनी ह्या आधुनीक काळार ज्या बापायक जो फावो तो मान दिवचो आसा फावो तो मोग दिवचो आसा तातूंत खूब कमी पडटा. आज जेन्ना आमचे फिरगोचेंत आमी बापायचो दीस पाळटा तेन्ना पयले सुवातेर आमी बापायक नोमान करता. कित्याक हीं जर आज कुटुंबां चलतात जाल्यार आमी म्हणूं येता दुबाव नासतना चडशे बापूय काम करतात. बापूय काम करतात परदेसांत वो तारवटी कशें तेन्ना आपल्या कुटुंबांतल्यान पयस आसतात. आतां आज आवयांनी म्हणचें न्हय आमचें कांय सांगना आमी त्याग करिना. आवयांचो दीस पाळटात तेन्ना आमी उगडास करता खरो पूण आज आमचें अदीक लक्ष
आमी आमच्या बापायांचेर घालता. कित्याक बापायांकूय जायते फावटी हीं उतरां घोडे बापायांनी म्हणलेलीं आसूंक शकता. जेन्ना काजार जावचो आसा तेन्ना घोरकान्नीक म्हणलेलीं आसूंक शकता, आय लव यू. पूण मागीर जेन्ना वर्सां सरतात तेन्ना भुरगीं घोडे ल्हान आसतना बापायक म्हणटा आय लव यू, कित्याक बापूय जायतें हाडटा. पूण जेन्ना बापायची पिराय सरता तेन्ना बापायक हीं उतरां आयकूंक मेळना. नाका आसलेलो, गरज नासलेलो, केन्ना काय मरचो, केन्ना काय तूं सरचो, हीं उतरां आयकूंक मेळटात. कोण कितलें बरें जातलें आसलें आज जेन्ना जांच्या घरांनी बापूय आसात तेन्ना घरा वेता तेन्ना आय लव यू डाडा, ओ आय लव यू पापा, आय लव यू बाय, हे म्हणचे आसात. आतां घोडे हीं उतरां म्हणूंक आनी घोडे आयकूंक घोडे अडचण जाता. पूण ते आमच्यांनी घोडे जायते फावटी आमच्या जिवितांतल्यान कोण्णांतल्यान दाखोवं येता की बापाय हांव तुजो मोग करतां. आनी कित्याक तुवें भरपूर म्हजो मोग केला. आनी आमी जाणो आवयच्या कुसव्यान जर आमी संभोवतले जाल्यार आमकां बापायची गरज आसा. बापाय विरयत आमी जल्मूंक शकना. आनी थंय थावन हें जल्माचें नातें आवयच्या कुसव्यांत रचून येता. थंयसर भुरग्यां मदें आनी बापाय मदें हो संबंद वाडचो आसा. देवाक आर्गां दिवया ज्या ज्या कुटुंबांनी बापायक फावो तो मोग, फावो तो मान, फावो ती काळजी मेळटा. पूण असल्याय बापायचो आज आमी उगडास करुया जे बापाय निर्शेल्ले आसा, ज्या बापायनी सगलें आपलें जिवीत झरोयल्लें आसा पूण आज ते सांडलोले आसा. आनी आज आमी मनान दवरचें आसा जे बापाय आसात तांकां आमी असले परिस्थितींत पावोवचें ना. आमी काळजी घेवची आसा. जर आमचे बापूय आसा तांकां असले परिस्थितीर आमी पावोवची ना. भावा भयणानो, ह्यो थोड्यो कल्पना मनांत दवरतना पयले वाचपांत आमकां मेळटा देव इस्रायल पोरचेक सोडूंक मोइसेसाक आपयता आनी मोइसेसाक एक फुडारी नेमता. बापायच्या संबंदान जर आमी तींच उतरां नियाडाक घेतलीं जाल्यार आमी मनांत दवरचें आसा बापायनो तुमच्या कुटुंबांनी तुमी फुडारीपण घेवचें आसा, फुडारीपण चलोवचें आसा. जर देवान इस्रायल पोरचेक सोडूंक वाट दाखोवंक मोइसेसाक विंचून काडलो, जरी हालतो दोलतो तरी देवान आपयलोलो हें ओळखून घेवन मोइसेस गेलो आनी आपले पोरचेक देवाचे पोरचेक तो सांगाता चल्लो. कुटुंबांत बापायनो तुमी हें तुमचें फुडारीपण चलोवचें आसा. तुमच्या कुटुंबाक तुमी चलोवचें आसा. कसले जिवितान काय देवाच्या वाटांनी देवाच्यो वाटो ज्यो खऱ्या सुखी समाधानाक जिविताक पावयतात तसल्यो आसा जाल्यार हें फुडारीपण हाचो एक बापायनी आपल्याक प्रश्न करचो. कित्याक जायते फावटी बापूय समजता हांवें ही वस्त दिली, हांवें तें दिलें, म्हजी जबाबदारी सोंपली. पूण बापायांक आपआपल्या कुटुंबांत ही जबाबदारी आसा, हें फुडारीपण आसा. देखीक जायते फावटीचें आमकां दिसून येता मागणें करचें बापायांनी सांगता घोडे खूब अवघड जालां आनी जायत्या घराब्यांनी घोडे खूब कमी जालां. जायत्या घराब्यांनी घोडे खूब कमी जालां. जो गराबो आमी म्हणटा बरोबर मागणें करता तो एकवटान जियेता आनी हो गराब्यांत एकवट सांबाळूंक बापायन ह्या मागण्यांत हाजीर जावंक खूब म्हत्वाचें आसा. बरोबर जेवण करप हे कुटुंबांत बापायचें आसणें खूब म्हत्वाचें आसा. अदीक करून आमचे परिस्थितीन जेन्ना कामाक लागून ह्या दुसऱ्या परिस्थितीक लागून आपल्या कुटुंबांत तो कितलो पयस उरता. बाबा भयणानो, आमी अदीक करून बायकोन झुजेच्या जिवितांत पळयता जितले फावटी जिवितांत आव्हानां जालीं तितले फावटी देवाचे कृपेन तो आव्हानांक सदांच देवाचे कुशे पोरमणे तो जियेलो आनी हें बापायांनी सदांच बायकोन झुजेक नदरे मुखार दवरून आपल्या जिवितांत जिवचें आसा. शुभ वर्तमानांतले आमी नदरे काडुया. जायते फावटी आमी मनशांचेर सोंपेपणी फॉर्मण मारता.
घोडे ह्या आधुनीक काळार म्हणटल्या युक्रेनच्या देशांत झूज मारला जायतो लोक थंयसर मरोन वेता, थंयसर ती लोक सोंसता, जाल्यार ती पातकी आसली काय? घोडे शेजाऱ्याक वा आनी खंयसरूय कोणूय कश्टवता दुखवता तो पिडींत पडला जाल्यार आमी घोडे म्हणटा काय तें ताका फावो पातकाचें फारीकपण दिता तो घोडे म्हणटाच जायत. पूण आमकां थंयसर आज देवाच्या उतरांतल्यान शुभ वर्तमानांतल्यान स्पश्टपणी सांगलां ते कित्या खातीर मेल्यात तें आमी नकळो. पूण आमी तांचेर फरमोण मारचें न्हय. पूण जर आमी आमचें जिवीत बदली ना जशें जाल्यार आमी तेंच आमकां मरण मेळटलें, तसलेंच मरण आमकां मेळटलें. बाबा भयणानो, जिवीत बदलूंक आपयल्यात आनी ह्या खातीर जायते फावटी घोडे आमी दुसऱ्यांचेर म्हणटा थंय ताका ताच्या पातकाचें फारीकपण दिता. दुसरो भाव वा भयण पातकाचें फारीकपण दितात जाल्यार हांवें आनी तुवें पातकाचें फारीकपण दिवंक नाका काय? दिवंक जाय. फकत दुसऱ्यानच न्हय, दर एकल्यान आमी पातकाचें फारीकपण दिवंक जाय. हें मनान धरुया. दुसरी वस्त थंयसर आमकां मेळटा देवाची सोंसणीकाय. आनी जेन्ना हें आंजिराचें झाड फळ दिनासलें तेन्ना तो धनी म्हणटा तें कातरून उडय. पूण तो मळो वसयतलो म्हणटा आनीक 1 वर्स दी, ताचें मूळ हांव खणटां, ताका हांव सारें घालतां आनी ताका फळ मेळटलें आनी मेळो ना जाल्यार तेन्ना तूं कातरून उडय. बाबा भयणानो, देवाची सोंसणीकाय हातूंत आमकां स्पश्ट जाता. दुसरी वस्त जी आमकां स्पश्ट जाता, हो मळो वसयतलो धनया लागीं मागता आनीक थोडो वेळ दी. आनी हेंय आमच्या मनांत हाडुया. जायते फावटी आमी म्हणटा हांव वांकडें जिवीत जियेतां, वायट जिवीत जियेतां, म्हाका कांयच घडना. पूण भावा म्हज्या व भयणी म्हजे, तुवें केन्ना तरी नियाळलाय वो मनांत हाडलाय तुज्या खातीर तुजो मोगाचो मनीस आसा तो देवा लागीं विनोती करता आनी म्हणटा आसतलो काय सायबा, ह्या म्हज्या बापायचो, ह्या म्हज्या भावाचो, ह्या म्हज्या भयणीचो, जावं म्हज्या आवयचो, जावं म्हज्या पुताचो, म्हजे धुवेचें जें वांकडें जिवीत चलता तें बरें कर, ताका बऱ्या मार्गार हाड. बाबा भयणानो, मनांत आमी दवरुया. घोडे आमी वायटवें जिवीत जियेता पूण आमचेर फरमोण पडना. कित्याक हें वायटवें जिवीत जियेता तेन्ना आमची मोगाची मनशां वो जे आमकां बरें मागपी मनशां आसात तीं आमचे खातीर मागता. हे मळो वसयतल्या सारकीं जायतीं जाणां आमची मोगाची मनशां आमचे खातीर मागता, देखून आमचेर फरमोण पडना, देखून आमकां वेळ मेळटा. पूण हातूंत अशें न्हय आमी सदांच अशें जियोचें. वेळ सरतलो आनी वेळार जेन्ना सोंपतलो तेन्ना आमी देवा मुखार उबें रावचें पडटलें. आज हें देवाचें उतर आमचे नदरे मुखार दवरया. प्राचीत काळान ओदी करून आमकां जिवीत बदलूंक आपयल्यात आनी जिवीत बदलूंक आमकां जेन्ना देवाच्या उतराचो उजवाड मेळटा, देव आमकां कृपा दिता, देव आमकां आपल्या बोडान भरता. प्राचीत काळाची यात्रा आमी चलतले आनी चलत आसा तेन्ना आमकां दर एकल्याकी कृपा मागुया आमचें जिवीत बदलूंक. जेन्ना आमी बापायचो उगडास करता, ओदी करून सगल्या बापायांक जिव्यांक भलायकी, जिव्यांक कृपा आनी मेल्ल्यांक सासणाची सवस्काय.